मातीचं ते वीज मध्ये सॉइल माती मातीपासून सामाळची माती हे करची आणि माती जर सगळी तशी सांबाळली आमी जाल्यार आमकां खुबशे शेतीक प्रॉब्लेम जाता फुडें तयार जाले म्हणून आमी शेती जी आसा किंवा आमी कुळागर आसा बागायत आसा वेगवेगळे आमच्या गोंयांत आसा आनी आतां आमी हे आसा फुलां भाजी हे सगळें शिकपाक लागले आनी आतां रोजां बी जाता तशें फुलां वचून विकत करपाक लागले आसा आनी वेगवेगळे तरेचे आमची शेती खातीर वेगवेगळे करता आनी सक्सेसफूल आमी गोंयांत अशी सगळे तरेचे इवन माड जावं केळी जी आसा तांकां सुद्दां संस्कृती आसा केळी घालच्यो माड घालचे किंवा अशें जाले तरेचे बट एकच आपले असो प्रॉब्लेम आसता माकडांचे माकडां कशें हे करता ट्राय करना की माकड खाला केळी खाता नाल्ले खाता भाटी खाता जावं शेतकऱ्याक त्रास करता पूण तेन्ना आमी शेतकऱ्यांक दुसरो सबसिडी आसा सबसिडी किंवा नुकसान भरपाई व्यवस्था आमी दिता नुकसान भरपाई आमच्या शेतकऱ्यांक तशें आमी अशें करिना आनी कसली मशिनरी कसली घेतली जाल्यार आमची सबसिडी आसा मशिनरी घेवपाक जावं 12 कोटा घेतल्या 400 800 घेतल्या 400 सबसिडी आसा म्हणजे शेतकऱ्यांक सवलती खूब आसा वेगवेगळे शेतकरी जे आसा शेतकरी म्हणजे शेतकरी जे आसा तेणी फुडें येवचे आनी म्हाका गॅरंटी आसा की हांव जाणा की आमी फाटीं मडगांव जी आमी ट्रेनींग आपयले भुरग्यांक जवळ जवळ आपयले 30 किलोमिटर आयले डबल मडगांव म्हणजे आयज ग्रॅज्युएट पोस्ट ग्रॅज्युएट भुरगीं सुद्दां आयज म्हाका येता आनी ते आपली जमीन राखून दवरपाक आपली पूर्वजाची जमीन जी आसा राखून दवरपाक वेगवेगळी तरेची ही आयज भुरग्यांची ही आसा उमेदीन आसा ते आनी करतात कामाकूय वयता आनी आपली भाटाय शेताय वेगवेगळे कुळागर ते पळयतात म्हणजे एक बरी गोष्टी आसा की भुरग्यांकूय आयज कळ्ळें आसा की आमकां आमची जमीन आमकां नाल्यार आमी आयज पयलीं जातले कारण आमी जाणा आसतले की आयज दिल्लीच्या लोक येता तेन्ना दिल्लीवाले येता जावं दुसरे आमचे भारताचे दुसरे लोक येता आनी ते कितले म्हारग जमनी घेता आनी जे आमच्यो हांगाचे शेतकी जी आसा शेतीची जमनी जी आसा कन्वर्ट करून ते बिल्डींग आनी कितें बांदपाक तयार जाता पूण आमी विचार करपाक जाय आमी शेती हें करपाक जायना शेती सोडली जाल्यार आमी आमची फुडली भुरगीं जी आसा पिळगी जी आसा ती ओपन करतल्यो आनी आमी जर शेतीचेर हें दिना लक्ष दिना जाल्यार आमी कितें करता की आमी पयशे लावन थोडी कितें करता कन्वर्ट करता आनी कितें करता लाखांचे तेल दिता आनी तेची वस्ती हांगा येता कारण तेन्ना दिल्ली आनी हांगा तेन्ना दिल्ली जेन्ना आसता तेन्ना क्लायमेट जी आसा ते क्लायमेटान ते हांगासर येता हांगा सगळी तेची क्लायमेट बरी आसता मागीर थंडेसर थंडी धवेसर कमी दिल्ली म्हणून ते लोक हांगा येतात आनी हांगा तेन्ना सगळे सवाय मेळटा अशें 2 तास भितर हांगा पावताले 3 दिवस 2 तास गोंयांत पावताले आनी अशें करून आमची जमनी ते करपाक लागल्या तेन्ना आमी जागी जावपाक जाय गोंयकारांनी जागे जावपाक सगळे की आमची जमनी कशी आमी दवरतले आनी प्रत्येकाची जमीन जी ल्हान सुद्दां कितें उत्पन्न करप केळी काडप जावं आनी कितें पोपाय आयज मार्केटान सगळे तरेचे दर आसा मार्केटान ट्रान्सलेट की इवन पोपाय आमी घेता भायल्यान पोपाय येता पोपाय जाय गरज पोपायची म्हणजे सगळे तशें केल्यार आयज कितें उत्पन्न केल्यार नुकसाण अशें ना करपाक जाय पूण तुका तितले मदत कितें जाय खात्याची तर तुका दिसता आनी गांवांत मेळची आसा शेतकऱ्यांक दिसता जाल्यार आमचे डायरेक्टर आसा डेप्युटी डायरेक्टर आसा असिस्टंट डायरेक्टर आसा सगळे तुमचे आमचे झोनल ऑफिसर आसा तांचे बरोबर तुमी तुमचे कितें आसा तें सांगचें आनी आयजी वचून जे आतां आमचे नंतर तुमी उलयतले हांगा तुमी सांगचें बाबा नुकसान कितें बाबा आमकां कितें जाय कितें नाका हे वेगवेगळे तरेची जर तुमी सांगले तर त्या प्रमाणे आमी सरकाराक आयकूंक शकता सरकारान विचारूंक शकता की तुमकां बाबा हे सबसिडी हेजी जाय हे आमकां कर्ज करपाक जाय आनी आमचे भायले जे आसा ते तर आमकां आयज असं काही आसा तवशी जावं भाजी काही आमीच आमी आमी सप्लाय करता सगळे कडेन म्हणजे अशे तरेची वाडपाक लागली म्हणजे हें जर शेतकऱ्यांक करपाक जाय तुमी जाणा आयज तुमी पळय कावती लायले कावते आडसरां येता आडसरां कशी घेता आमी आडसरां घेता आनी 10 रुपया घेता आयज कितें जालें 60 रुपया आतां काल 5 जाले 200 जातली 100 आडसरां म्हणजे आडसरां विकली
भायल्या नटप्रत येता भायल्यान. मातीचे महत्व शेतकऱ्या व्यतिरिक्त आणि कोण जाणू शकता? शेतकऱ्याकच मातीचे महत्व खबर आसा. आणि माती जर बरी आसा जाल्यार फुडली पिकावळ बरी येतली. हातून दुबाव ना. एक थोडेसे बॅकग्राऊंड सांगता माती कित्याक महत्वाची ती. गव्हर्नमेंट ऑफ इंडियाचो फ्लॅगशिप प्रोग्राम आसा सॉयल टेस्टिंग, मातीची तपासणी करप आणि मातीचो नमुनो तपासल्या उपरांत तातूंत कितें अन्न घटक आसा हाची चांचपणी जी आसा, तपासणी जी आसा ती प्रत्येक शेतकऱ्यान करून घेवपाक जाय. ताचेरच फुडें कितें सारें वापरपाचें. आतां जशें आमी स्किटान पळयलें की रासायनीक खतांचो अनिर्बंध वापर जावन आमच्यो जमनी ज्यो आसा ह्या जमनी नापीक जावपा कडेन पावल्ल्यो आसा. अशें न्ही की सारें वापरप न्ही, सारें वापरपाक जाय, पूण तें एग्रीकल्चर ऑफिसर किंवा एक्सटेन्शन ऑफिसराच्या सल्ल्यानुसार वापरपाक जाय. आणि तो जर वापरतले जाल्यार जशें आमी आमचो हेच रिपोर्ट काडटा त्याच प्रमाणे मातयेचो रिपोर्ट सुद्दां काडून तशी त्या प्रमाणे ते खत जावन सारें दिवपाक जाय. आमी जमनी सांबाळपाक जाय म्हणून तेची प्रत्येक हेतूक एक वाक आसता आनी आमची जमनी सांबाळपाक जाय. सो ह्यो जमनी सांबाळटा आसतना आमच्या एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटा कडेन 2 लॅबोरेटरीज आसा जे आमच्या मातयेचें परीक्षण करता. मातयेचें परीक्षण करून आमी पळयता की बाबा तुमची जमनी किती कमी आसा आनी कमी आसता तुमी कशे तरेन तुमी ऍड करपाक शकता, कशे तरेन तुमी आमची जमीन जी आसा ती आमी सुपीक करपाक शकता. सो खूब वेळार आमी पळयताले की आमी खुबशे कॅमिकल्स घाली घालताले. पयलीं तेंपाक आमी आतां जशे पुलीस आपले रक्त तपासता आनी रक्त तपासणी करता तेन्ना आमकां कळटा की आमच्या रक्तांत किती कमी आसा. आमच्या रक्तांत साखर चड आसा काय आनी चड आसा आनी थोडे जे पळय घटक आसा ते कमी आसा. जेन्ना आमी रक्त तपासता तेन्ना आमकां कळटा. त्याच पद्दतीन ही माती तपासप. माती जेन्ना आमी तपासता तेन्ना आमकां कळटा बाबा आमच्या मातयेंत किती कमी आसा आनी आमी किती घालपाक जाय. हांव तुमकां अशें म्हणटा की तुमी सगळे कॅमिकलच घाला म्हणून, कॅमिकल सारेंच घाला म्हणून, पूण कॅमिकल सारें थोडे प्रमाणांत केन्ना केन्ना घालचें पडटा. तें सामकें जर त्या मातयेंत जर कमी आसा जाल्यार थोडे भायल्यान ऍड करचें पडटा. आतां पयलीं आमचे जाणटे पयलीं मीठ घालताले. मीठ कित्याक घालताले की आमच्यो ज्यो जमनी आसा त्यो मातश्यो एसीड चड आसा जमनीक. सो हेका लागून आमचे लोक पयलीं गांवठी मीठ घालताले. हे गांवठी मीठ सुद्दां घालप म्हळ्यार कशें आसा त्यो एक गांवठी आमगेली पद्दत, कॅमिकल न्ही तें, की जेणे करून आमची एसिडिटी कमी जावप, एसिडिटी आमच्या जमनीची कमी जावप. सो हे जे पळय आमचे जाणटे पळय थोडे प्रकार करताले हे प्रकार आमी परत एकदां खंय तरी आत्मसात करपाक जाय आनी परत एकदां ते प्रयोग स्टार्ट करपाक जाय जेणे करून आमच्यो जमनी ज्यो आसा त्यो परत खंय तरी सुदारतल्यो आनी आमकां जे पळय पिकावळ मेळपाक जाय ती आमकां मोठ्या प्रमाणांत मेळटली.